देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरान जोमुया. देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरान जोमुया. सर्वेस्पराचो पोरवो सगल्या दोंगरा परस व्हरतो. सर्वेस्पराचे मंदिर सगल्या परसूच व्हरते. देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरान जोमुया. देवाच्या दोंगरा चोडुया, ताच्या मंदिरान जोमुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमचो देव कितलो उदार. ह्याच आपल्या उदारपणांतल्यान ताणें आमचे खातीर हो सोबीत सुंदर संवसार रचला. ह्या ताच्या उदारपणांतल्यान ह्या सोबीत सुंदर संवसारांत जियोंक आमकां जिवीत दिवन रचल्यात. ह्याच उदारपणांतल्यान तो आमकां संवसाराच्या पयल्या वेळार राखता आनी सांबाळटा. पूण ताचें उदारपण अदीक दिसून येता की ताच्या येवजणेंत जंय ताणें आमकां सर्गीच्या जिविता खातीर रचल्यात. आनी हें जिवीत ताच्या सांगाता सासणांक जोडून घेवंक तो आमकां परत परत ह्या संवसाराच्या पयल्या वेळार आपोवणें दिता. देवाचें उदारपण आमी वळखूंक, तें अणभवूंक आनी ताका पुरतो तसलो जबाब आमचें जिवीत सर्गीच्या जिविताक, सासणाच्या जिविताक पुरतें करूंक आनी अशें करून ताच्या सर्गीच्या जिवितांत आनी सासणीक जेवणांत वांटो घेवंक दिल्लें आमंत्रण आमी सदांच आपणावंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी जायते फावटी सासणाच्या जिविताक आपयतेल्या आमंत्रण परत दितेल्या देवाक ताच्या आपोण्याक कान दिनासतना बेसार मायेन संवसाराच्या वस्तूंनी गुल्ल जावन, स्वार्थी जावन, गोरवान भरून, दुसऱ्यांचेर विसर घालून आमी आमकांच ह्या सर्गीच्या जिवितांत सरशिल्लीं एके भाशेन पयस दवरल्यात. आमकांच आमी आत्मीक जिविताक कुड्डी आनी बेरी केल्यात. देखून देवाचें बोगसणें आमकां मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यो सदांच सांकवार बरें सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमचीं पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. आमच्या हुस्क्यान भरून सगळेंच आमच्या फायद्याक उपकारता तें करतेल्या देवाक ताच्या सर्व उदारपणा खातीर दिनवासून म्हणुया. मोहिमा देवाक उंच सर्गी
आनी शांती ताच्या इश्टा संवसार. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्यान बसल्याय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगात देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुका मानता तसलोच करण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रेक आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. त्या पर्वतार दोरबारांचो सर्वेस्पर सगळ्या परजान बऱ्या बऱ्या जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलें आनी रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तरेतरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगळ्या लोकांचेर पडलेलो आसा तो दुखीचो पर्दो तो काडून उडयतलो आनी सगळीं राष्ट्रां पांगरून दवरता ते मरणाचें चादर भिजयतलो. सासणाक मरणाचो भस्म करतलो आनी सगळ्यांच्या पोल्याचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सर्वेस्पर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वीचेर आपले परजेची लॉस तो पयस करतलो, कित्याक सर्वेस्परान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सुडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सर्वेस्पर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलेलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून खुशालकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोश बरी जाता. सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वताक आसा. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. परमेश्वर म्हाका सोडयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. परत म्हणया, परमेश्वर म्हाका सोडयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. पांचवीचार तुजी सोरवणां, तुवें म्हाका विसो तूं दिताय, तोंड उदका सरी पावयताय. तुवें म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो नीज मार्गार म्हाका चलयताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. काळोखान कोड्यान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हजेर ना येतलें. हुस्कोना लागींच तूं आसाय. म्हजेशी सदां तूं उबो. सांगाती दांड्या कोणक्या सयत गोठाय दीर म्हाका तूं दिताय. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. ओजाप जावन दुस्मान पळयतात, रुचीचें जेवण म्हाका वाडटात. दुमदुमीत माथ्यार तेल घालताय. बोलेपण करपाक दिसान दीस घसघशीत म्हजेर देंवतली. देवदाना तुज्या मोगाची. जबाब, परमेश्वर म्हाका चलयता, कांयच म्हाका उणें ना जाला. बागेवत पावलोन फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणानो,
दुर्बळ तसो गोड ग्रेस कसो जीवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितीत आनी खंयसरूय आसूं उपाशी रावूंक वो पोट भर जेवूंक खावंक सुकळांत वो दुकोळांत जेवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगळें करूंक शकता. तरी म्हज्या हुस्क्या खोटेनी वांटो घेवन तुमी बरी करणी केली. म्हजो देव आपल्या गोड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोबें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवा आमच्या बापाक सासणाच्या सासणाक महिमा. आमेन. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. घरांत सगळीं उबी रावया. Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi sorves porak, वर्तो बाब जेजूचो महिमेबून देव आमचो तुमची मोद उजवाडा. तुमच्या आपोवण्याचो इतलो उंच पर्वसो उगडापो तुमकां जावं. Zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi sorves porak, zoi sorves porak, sorves por tumce sofeasu. Mateva por monei Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. जेजून नव्यान लोकां लागीं वपाऱ्यांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजापुरी सर्गीचें राज. लग्नाक होवलेक सांगलोल्या आपोवन हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनी एक पावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हणलें, आपयलोल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चरबयल्लीं जनवरां हांवें मारलीं आनी सगळें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण तांणी बेपरवा केली आनी एकलो आपल्या बाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक दवरले, तांकां अपमान केलो आनी तांचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागाबरीत जालो आनी आपलीं लस्करां धाडून त्या प्राणघातक्यांचो भस्म केलो आनी तांचो नगर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यांचेर वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्यांकूय लग्नाक आपोवन हाडात. आनी वाटा तित्यांतले वचून आपणाक मेळूंक तितल्यांकूय बऱ्यांक तशें वायटांक चाकरांनी जमयलीं आनी लग्नाचो वस्रो सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर ये जाल्यार लग्नाची न्हेसोण घालिनासतना थंय आसलोल्या एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचें आंगरोस्त नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लायतलीं.
कित्याक आपयलोलीं जायतीं पूण वेंचून काडलेलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वकाणी तुका सोम्या. मोगाळ भावा भयणीनो, आयच्या वाचपांतल्यान आयकल्लें देवाचें उतर नियाळटना खुदी करून पयल्या वाचपांतल्यान आनी शुभ वर्तमानांतल्यान नियाळ करतना म्हाका बागयोन पावलूच्या उतरांचो उगडास आयलो. कोरिंतकारांक बरयल्ल्या पयल्या चिटींत दुसऱ्या आवेसरांत 9व्या श्लोकांत बागयोन पावलो अशें म्हणटा, जें आमच्या दोळ्यांनी केन्नाच आमी पळोवंक ना, जें आमी आमच्या कानांनी केन्नाच आयकूंक ना, जें आमच्या ह्या मनान केन्नाच नियाळूंक जावचें ना, तसलें बरेंपण आमच्या देवान आमकां तयार करून दवरलेलें आसा. म्हणजे ह्या संवसारांत आमी आसल्यार पासून आमचो शेवट हो संवसार न्हय. देवान आमकां मोगाळ भाव भयणीनो रोचल्यात सासणाच्या जेवणाक, सासणाच्या वैभवाक, सासणाच्या मोहिमेक ताच्या सांगाता आसूंक. संवसारांतलें पळय ल्हानशें आनी रोखडेंच काबार जातलें, आनी सासणाच्या जिविताचो वैभव, मोहिमा आनी वर्तेपण संवसारांत कित्याकूच आमच्यांनी सर करूंक जायना. आनी देखूनच बागयोन पावलो म्हणटा, केन्नाच आमी पळोवंक ना, केन्नाच आमी आयकूंक ना, केन्नाच मनान नियाळूंक ना, तितलें व्हड बरेंपण देवान आमकां तयार केल्लें आसा. ह्या संवसारा खातीर न्हय पूण सासणा खातीर. आनी तेंच इसायास प्रवादी आपल्या बाकितांत म्हणटा, देवाच्या दोंगरार दोलबाराचो सर्वेस्पर सगल्या पोरजांक बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार करतलो. आयच्या शुभ वर्तमानांतूय आमी पळयलां, जेजू ही वोपार सांगता त्या राजाची जो आपल्या पुताच्या लग्नाच्या जेवणाक आमंत्रण पाठयता. हें जावन आसा आमंत्रण देवाचें आम्हा सोमेस्तांक. कोणाकूच भायराय नासतना, कसलोच धर्माचो, जातीचो, कातीचो, रंगाचो, देसाचो, भासाचो अंतर करिनासतना आमचो देव जाणें सगल्यांक आमकां रचल्यात, सगल्यांकूच आपल्या सासणाच्या जेवणांत, वैभवांत, मोहिमेंत भागीदार जावंक आपयता. एक पावटी न्हय, दोन पावटी न्हय, पूण परत परत आपयता. गॉड इनवायट्स अस टू रिजॉयस इन हीज इटर्नल ग्लोरी फॉर एवर, परपेच्युअली. कित्याक ताचेच खातीर ताणें आमकां रचल्यात. पूण ताचे आपणें जायते पाटी आमी बेऱ्या कानार घालता. बेसार मायेन संवसारांत सगलेंच आमचें म्हूण वळखून घेवं, संवसारांतूच सदांकाल जियेतल्या भाशेन, संवसारूच आमचें जिवीत जाल्ल्या भाशेन आमी केन्नाच पळोवंक ना, केन्नाच आयकूंक ना, केन्नाच येवजूंक ना, तें बरेंपण सोडून दिवन सोंपून वेतल्या इल्ल्याशा संवसाराच्या
खुशालकायेक आनी संवसाराच्या वोंडावण्यांक लोबदून रावता आनी ताचेर विसर घालता. आमचे कान आमी देवाच्या आपोवण्यांक बंद करता. वेगवेगळे तरेन आमकां हाजीर जाल्ल्या देवाक आमचे दोळे आमी धांपता आनी देवाचें बरेंपण येवजिवचें आमच्या मनांतलें आमी सोडून दिता, कित्याक आमी ह्या संवसारांतल्या वोंडावण्या फाटल्यान धांवता. देंवचार दितेल्या ताळण्यांक लोबदून आमी जाणवायेच्या देवाचें हें संपूर्ण बरेपणाचें आपोवणें सोडून दिता. आनी देखूनच जेजू आयज आमकां हुस्कायता. तो म्हणटा, ह्या वोपारींतल्या मनशा भाशेन तुमच्या जिविताची चाल जावची न्हय. राजान आपलें जेवण तयार केल्या उपरांत फुक्याचें हें आमंत्रण पाठयलें, पूण आपयल्ल्या मनशांनी वेगवेगळीं निबां दिवन तें आमंत्रण पयसायलें. वचूंक नात. पूण थंयसर राजा बंद जायना. आनेक फावटी आपल्या शिसांक पाठयता, आपल्या चाकरांक पाठयता. तरी पासून हें आमंत्रण ताणें मानून घेवंक ना. आनी शेवटाक मागीर राजा आपल्या चाकरांक धाडून सगल्या कोणाक मेळटात तांकां, जांकां ह्या लग्ना जेवणाक आपोवपाचें लिस्टार तांची नांवां नासलीं तांकां पासून आपोवंक तो आपल्या चाकरांक धाडटा. हातूंतल्यान आमकां गमून येता तें हें, देव आपल्या रोचलेल्या सगल्या भुरग्यांक आपल्या सासणाच्या जेवणांत आनी मोहिमेंत आनी वैभवांत वांटो दिवंक सोदता. आनी जेन्ना आमी ह्या संवसाराच्या वोंडावण्यांक लोबदून देंवचाराच्या ताळण्यांत पडून संवसाराचे आशेन स्वार्थान संवसाराचे आयज आसा फाल्यां काबार जावन येतल्या ग्रेस्कायेक लोबदून आमचो विसर पडटा देवाचेर आनी आमच्या खऱ्या सासणीक जिविताचेर जाचे खातीर आमकां रोचल्यात, तेन्ना देव आमकां उगडास करता, वेगवेगळे तरेन आमकां आपयता. मागीर आमी पळयलें त्याच वर्तमानांत शेवटाक जेन्ना सगल्यांक आपयलें, तातूंत एकलो आसलो जो लग्नाचें नेसोण न्हेसून येवंक ना. फावो तसली तयारी ह्या लग्नाच्या जेवणांत वांटो घेवंक ताणें करूंक ना. आयलो खरो, पूण कसलीच तयारी करिनासतना. आनी देखून राजा म्हणटा आपल्या चाकरांक, ताका दवरात, ताका बांदात आनी ताका भायर उडयात. जंय रोडणें आसतलें, दांत किल्लोणें आसतलें, ताका फावो ना ह्या म्हज्या उत्सवांत वांटो घेवंक. हाचो अर्थ कितें काय? देव आपल्या उदारपणांतल्यान मोगाळ भाव भयणीनो आमकां सदांच आपयता. आमी जायते फावटी नाकारता, तेन्ना पासून परत परत तो आमकां आपयता. जावं आपणे विचून काडलेल्या मनशां वरवीं, आपल्या पुता जेजू वरवीं, उपरांत याज्ञिका वरवीं, आमच्या सांगाताल्या जियेतल्या मनशां वरवीं, वा आमच्या जिविताच्या घोडीतांनी तो आमकां परत परत आपोवणें करता. येयात मोजेसोची, करात तयारी सर्गीच्या जेवणांत वांटो घेवंक, सासणाच्या वैभवांत मोहिमेंत वांटो घेवंक जी हांवें तुमकां तयार केल्या. पूण जायते फावटी आमी हें आपोवणें मानून घेना आनी फावो तसली तयारी आमची ह्या सासणाच्या जिविता खातीर आमी करिना. आनी ह्या संवसारांत तर सर्गीच्या जिविताक, कुरपेच्या जिविताक, मोहिमेच्या जिविताक फावो तसली तयारी आमी करिना जाल्यार त्या जिवितांत देवान इतलें आमकां आशेवन आनी आपोवन पासून आमकां वांटो घेवंक मेळचो ना. कित्याक फकत जीं कोण कुरपेंची येतात आनी लग्नाचें म्हणजे कुरपेचें नेसोण न्हेसून तयार जातात ह्या संवसारांत, तांकांच ह्या कुरपेच्या सासणीक जिवितांत वांटो मेळटलो. आमच्या बावतिजमा दिसा याज्ञिकान जेन्ना हें धवें आंगोस्त्र आमचेर घातलें तेन्ना आमकां दिलें, तेन्ना अशें म्हटलें, तूं क्रिस्ताक नेसलाय.
ही तुज्या क्रिस्ती जिविताची वडवीक परत क्रिस्ताक मेळोसर पवित्र सांबाळ. आमच्या बावतिजमा दिसा आमी कुरपेन नेसल्याव, क्रिस्ताक नेसल्याव, जेजूचें पवित्रपण आमी आपणायला. जें पवित्रपण भोव गरजेचें, जें आंगोस्त्र भायल्यान धोवें पूण खरेंच ताचो अर्थ म्हणल्यार कुरपेचें आंगोस्त्र आमच्या आत्म्याक आमी सदांच न्हेसून ह्या संवसारान जिवंक जाय. आनी मरणाच्या वेळार हेंच आंगोस्त्र कुरपेचें न्हेसून आमी सर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक जाय. हें लग्नाचें आंगोस्त्र, हें सर्गीचें आंगोस्त्र, कुरपेचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, सेवे चाकरेचें जिवीत, बोगसण्याचें जिवीत, हें जावन आसा आंगोस्त्र जें आमी न्हेसूंक जाय. आनी न्हेसून आमी सदांच तयार रावंक जाय लग्नाच्या म्हणजे सासणाच्या मोहिमेच्या जिवितांत भितर सरूंक. पूण पातक आदारून, स्वार्थी जावन, गोरवान भरून, व्हडपणांत भरून, गिरेस्तकायेच्या फाटल्यान धांवून, देवाक विसरून, मनशाक विसरून आमी ह्या संवसारांत जेली जाल्यार हें आंगोस्त्र आमी मेळ्ळें करता, तें पिसता, तें सर्गीच्या जिविताक आनी लग्नाच्या जिविताक भितर सरूंक उपकारना. आनी असलें न्हेसप आमचें जालें म्हणजे तयारी नासलेलें जिवीत आमचें जालें जाल्यार आमकां देवान कितलेंय आमचे खातीर आशेल्यान आवडलेल्यान तयार केल्यार पासून सर्गीच्या जिवितांत भितर सरूंक जावचें ना. देव आमकां सर्गीच्या जिवितांतलो भायर दवरूंक सोदिना, तो आपयता. ताणें ताचेच खातीर आमकां रचल्यात. जेजून म्हटलेलें आसा, हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक आनी सुबापणी तें तुमकां दिवंक. द फुलनस, आय हॅव कम सो दॅट यू मे हॅव लायफ अँड लायफ इन अबंडन्स. अँड द अबंडंट लायफ इज नॉट अवेलेबल हियर ऑन अर्थ. हियर देर इज लायफ, बट द फुलनस ऑफ लायफ इज इन हेवन. पूर्णपणी जिवीत ह्या संवसारांत आमकां केन्नाच मेळचें ना. ताचें तें देवान आमकां तयार करून दवरलेलें आसा सर्गीच्या जिवितांत. पूण तें जोडूंक ह्या संवसारांतल्या जिवितांत आमी हें कुरपेचें न्हेसप न्हेसून रावंक जाय. म्हणजे मोगाचीं मनशां आमी जावंक जाय. देवाच्या आनी मनशाच्या मोगान आमी जियोंक जाय. आमचेच भायर वचून दुसऱ्यांची सेवा चाकरी आमी करूंक जाय. आमचो स्वार्थ आमी सोडूंक जाय. संवसाराच्या वस्तूंची आशा करून संवसाराच्या वस्तूंनी लोबदून रावचे बदलेक, पयशांचे आशे खातीर नाका जाल्लें वायट करचे बदलेक, गिरेस्तकायो, जमीन, भाटां, बेसां हांचे फाटल्यान धांवचे बदलेक सर्गीची गिरेस्तकाय, सोरोना ती गिरेस्तकाय, ताचेर आमचें ध्यान मन आमी दवरची गरज आसा. कित्याक संवसाराची गिरेस्तकाय, संवसारांतले पयशे, भाटां बेसां घेवन आमच्यांनी वयर वचूंक जावचें ना. तें आसा तें आमी ताचो वापर आमचे खातीर आनी अदीक करून दुसऱ्यां खातीर करूंक आमकां दिला. जेजून म्हटलां, ह्या संवसारांत दुसऱ्याचो मोग, सेवा चाकरी करून सर्गीच्या राजाक तुमी गिरेस्तकाय एकठांय करात. म्हणजे जें कितें म्हज्या बापान तुमकां ह्या संवसारांत दिलां ताचो फावो तसलो वापर करून तुमी अदीक गिरेस्तकाय त्या सासणाच्या जिविताक एकठांय करात. आयज देव आमकां परत आमंत्रण दिता आपल्या सासणाच्या जेवणांत, वैभवांत, मोहिमेंत भितर सरूंक. पूण आमंत्रण दितना वांगडाच तो आमकां शिडकायता तयारी करून. ह्या संवसाराच्या पयल्या वेळार कोणूच नको आमी कितलो तेंप ह्या संवसारांत आसतले हांव पळयती, केन्ना आमचेर मरण येतलें पळयती. कित्याक मरणाच्या घडयेक मागीर आमची जोडटी जातली. आमी तर बरें आंगोस्त्र जें बावतिजमा दिसा कुरपेचें आंगोस्त्र आमी न्हेसल्या, तें तर न्हेसून रावल्या आनी पवित्रपणान, मोगान, बोगसणें दिवन, सेवा चाकरी करून, दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान भरून, देवाचो पेल्याचो मोग करून तर आमी जेल्या जाल्यार दुबावेरेत ना म्हूण हेमकोणांत न्हय, ना म्हूण पुर्गोतरीन न्हय, उबीच सर्गांत देव आमकां भितर घेतलो आनी थंयसर आपलो वैभव आनी आमकां केन्नाच पळोवंक ना तसली, केन्नाच आयकूंक ना तसली, केन्नाच येवजूंक ना तसली गिरेस्तकाय आनी देणी फावो करतलो. आनी देखून मोगा भाव भयणीनो, आमचें ध्यान मन सर्गीच्या गिरेस्तकायेचेर घालुया. आमचें ध्यान मन आमच्या सासणाच्या जिविताचेर घालुया. आमचो हावेस आनी आवंडो देवा सांगाता सदांकाल ताच्या जेवणा मेजार बसूंक जावं दी. असलो हावेस, असलो आवंडो आमच्या मनान जातलो तेन्ना मागीर आमचें ध्यान मन ह्या संवसाराच्या कोसपायांचेर, ह्या संवसाराच्या वंडावण्याचेर, देंवचाराच्या ताळण्याचेर वेचना. आमी सगल्या वेळार ना म्हणटले हांव देंवचाराक आनी ह्या संवसाराक, आनी आमी आमचें जिवीत जियेतले हांव देवा खातीर आनी हेरां खातीर. असलें पवित्र आंगोस्त्र न्हेसोन फावो तसली तयारी करून
सर्गीच्या जेवणाक सासणाच्या वैभवाक आमी तयार जावंक ह्या मिसांत आमकां देवाची कृपा आनी आदार मागुया. आमकां रोचला, आमकां सोडयल्यात, आमकां सर्गीच्या जिविता वाटेन चलोवन व्हरता त्या त्रिएक देवाचेर आमचो भावार्थ अखंड आनी थीर करून ह्या वेळार भावार्थाची स्वता आमी उच्चारुया. सोतमानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जुंयान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार ह्या संवसारांतलें पयण देवाचे येवजणे प्रमाणें स्वर्गार पावयता तसलें आमचें जाल्या प्रमाण आनी आमचें आत्मीक आंगोस्त्र सर्गीच्या जिविताक आमी सदांच नितळ सांबाळल्यार पुरो म्हूण देवाचो आदार मागून कांय गरजो बापा मुखार उबारुया. आमच्या बाप साहेबान बिस्पांनी आनी यादनिकांनी देवाक विस्वाशी रावून आपलें जिवीत आनी आपोवणी देवाचे मोहिमेक भेटोवंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी उपकारी मनान आनी खालतिकायेन पोरजीची सेवा करून आनी लोकसंपर्क साधना वरवीं बरेपण शिपडावूंक आनी उदरगत हाडूंक वावरूंक तांकां देवाचो आदार आनी स्फूर्ती मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमी लोकसंपर्क साधना वापरतना वायटव्यो वस्तू पयस करून फकत बऱ्यो खबरो, एकामेकाक आदार जातल्यो खबरो, आपल्याचोच तसोच दुसऱ्यांचोय मान सांबाळून एकामेकाक बरी बूद आनी म्हायती दिवंक वापरूंक देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या महादोरप्रांतीक लोकसंपर्क साधनाच्या खात्या वरवीं जायतें बरेपण आमचे पवित्र सभेन तशें हेरां बाबा भयणांक मेळूंक ह्या खात्यार वावुरतल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी देवाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. तूं मोगाळो बापा, तूं उदारपणान भरलेलो देव, बरेपणाचो देव, सगल्या शक्तीचो देव, वैभवाचो देव म्हूण वळखून आमी तुज्या भुरग्यांनी कांय आमच्यो गरजो तुका मानता तसलें आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जावंक तुजे मुखार दवरल्यात. सर्गीच्या फायद्या खातीर ही आमची मागणी आयकून ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. प्रितुमेन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणांक देवाक जय.
म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्याय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आमी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सर काळ्यान सर ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दलबारा सांगाती तुज्या मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco good porgotuja, Jezu melo, Jezu ciwonzala, Jezu nowianie tolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेत बाबा, फिलीप नेरे आमच्या गुडी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो पर्वस धरून मेल्यान ती आमच्या बाबापणाची खात्रीत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यवन दरदुदा आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक.
देव आमचो बाप मोगान ताणें आमकां रोसल्यात आनी आपल्या सासणीक वैभवा खातीर ताणें आमकां रोसल्यात. ही देवाची येवजण वळखून घेवन तेंच सासणाचें जिवीत जोडून घेवंक फावो तसली तयारी हांगासर ह्या संवसारांत आमी करूं आनी आमचें आंगोस्त्र आत्म्याचें सदांच सर्गीच्या जेवणाक आनी जिविताक पवित्र सांबाळूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासुर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप कट्टेले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप कट्टेले आमची काकलूत कर. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या संवसारांत आमच्या आत्म्याचें जेवण, जें जेवण आमकां सासणाच्या जेवणाक तयार करता आनी आमचो आत्मो राखून दवरता. ह्याच जेजूक आमच्या काळजांनी शेवंक आपयल्यात ती सगळे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवं म्हाका फावना, चातरनस म्हाका भलायकी मेळटी. सर्गीच्या राजान केल्लें जेवण व्हडलें फेस्ताचें, राजकुराच्या लग्नाचें, राजकुराच्या लग्नाचें. आंगोस्त्रां घालून नवी रासाच्या जेवणां सोगली, बसूया दादोसपणी, बसूया दादोसपणी. प्रार्थुया. मोहिमेवोन देवा आमच्या बापा, जेजूच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं ओदीक ओदीक संपूर्णायेन ताच्या देवसैमांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सर्गीच्या जिविताचें आपोवणें काळजान बाळगून त्या आपोवण्यांक पाळो दिवन सर्गार पावपा खातीर फावो तसलें जिवीत जियोंक आत्म्याचें आंगोस्त्र सदांच नितळ आनी कृपेन भरलेलें सांबाळूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाक दिनवास, देवाक अर्गां, जेजू सोंगी आमकां बिजोय.
देवाक दिनवास देवा कारगा जेजू सोंगी आमकां विचर जेजूचो परमोळ आमी सगळे कडेन शिपडोत वेता जेजूचो दुंप आमी नवें जिवीत दिवूंक लासता देवाक दिनवास देवा कारगा जेजू सोंगी आमकां विचर देवाक दिनवास देवा कारगा जेजू सोंगी आमकां विचर